Excuse me, excuse me, excuse me. Can you help me please? सेजागर हांगासून खंय आसा? स्ट्रेट आसा? मातशें व्हरतात म्हाका? कोण आसा? ओके, खंयचे सायडी? खंयचे सायडी? स्ट्रेट. खंयचो रिशन? स्ट्रेट. ओके, स्टुडंट्स तुमी मातशें म्हाका एक हेल्प करता? I got one message. म्हाका एक मॅसेज आयल्या, म्हाजो वॉयस मेल मोडला, वॉयस मॅसेज जायना एप्लिकेशन. सो ताका न्ही म्हाका मॅसेज कोणाची आयल्या ती मातशी सांगता? कितें आसा ती मॅसेज? शोना. कोणाची? Shona. Shona my girlfriend. I hate you म्हणून येता. हां, I hate you म्हणून येता. I hate you? कितें आसा message? Shona I hate you 15 Jan 12:43. मातशें परत धाड आनी what happen का म्हणून मातशें रिप्लाय करा. 2 मिनटां आसा तुजे कडेन, प्लीज. कितें रिप्लाय केली? एकूच मिनीट, एकूच मिनीट. मॅसेज येताले पळय न्ही, मातशें रिप्लाय प्लीज. सॉरी आं. तो कितें सांगता, मॅसेज चॅक कर म्हणून. धाडली मॅसेज तुवें? What happen? आयलो रिप्लाय? ना. मातसो पळय परत. शोनात नासा न्ही नांव? सारकें चॅक कर एकदां. केलें केलें, सारकें आहा नांव. काय रिप्लाय येवन? काय रिप्लाय येवन ना? मातसो रिप्लाय येतली, मातशी पळय. कितें जालें तुमचें? शोनाचें आनी तुजें कितें जालें? She is my girlfriend. म्हजी गर्लफ्रेंड. कितें आनी काय ना? मातशें मॅसेज मॅसेज आनी काय धाडूंक ना तांणी? धाडटले धाडटले पळय. म्हाका वचोंक जाय मातशें. पळोवया ती. राव रे मातसो. खंय रे दाखय. इतलें धा मरे आनी काय ना मरे? Excuse me, excuse me, anyone here? Okay, सेजागर खंय आसा? सेजागर खंय आसा? मातसो व्हरूंक शकतले तुमी कोण? हां, That's it, that's it. Just which side? Towards your left. Yeah, turn a bit left. Yeah. Move straight. Stop, stop. Just turn a bit right. Little bit. Right, right. Yeah. खंयचे सायडीक? खंयचे सायडीक? Move. Wait, wait. Just help me, man. Move, move straight. Yeah, move straight. Straight. Where? Wait, 1 second. Huh? Come, come. There's a moment. Wait a sec, stop. Send this, send this. Okay, तुम्ही स्टुडंट्स? म्हाका एक सांगा. Just wait, wait, wait. Yeah. I got a message. I got a message. म्हाजें वॉयस मॅसेज एप्लिकेशन मोडला. एक मॅसेज आयला म्हाका. मातशें कोणाचें तें सांगता प्लीज? मातशें please help me. I got a message. एक 100 मॅसेज आसा, मातशें पळयता? Excuse me. Hello. I'm leaving you now. You cheated me. Our relationship ended. कोणाची कोणाची message? Shona is my girlfriend. कितें बरयलां? I'm leaving you now. You cheated yeah? me. I'm leaving you now. You have cheated me. Our relationship has ended. What? Yeah. Sure तीच बरयलें मॅसेज? Yeah. मातशें मॅसेज रिप्लाय करता ताका. What happen का म्हणून रिप्लाय कर please, if you don't mind. Excuse me. Yeah, yeah, okay. Please. Yeah, I send. What she is saying? She didn't reply. Wait for 2 minutes please. She will reply. You go to hell. You go to hell. What? What will I do now? Nice. Okay, okay, message धाड न्ही ताका. We'll sit down and we'll talk, please. अरे ब्लॉग होता. Ah, okay. Just come this side a bit. Turn, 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 please. Turn, wait, wait, wait. Ah, yeah, come walk. Wait, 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 stop, stop. Turn this side a bit. You got a message? I'm dead for you now. What? What will I do now? Thank you. Yeah, I know that. Thank you. My cameraman is right there. Hello. Seza, Seza घर खंय आसा शाण्या? हां? सेजा घर. मातसो रस्तो रस्तो आहा न्ही फुडें? हय. मातसो व्हरता? हय. अशें अशें या. खंयचे सायडीक? यो म्हाका हांव व्हरता. फुडें फुडें. खंयचे सायडीक? Straight. Straight straight. Straight. Cross cross. खंयचे सायडीक? This side this side. खंयची? Left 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 side. Left side. बरोबर स्ट्रेट. स्ट्रेट आता स्ट्रेट. यो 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 स्ट्रेट. असं राईट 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 राईट. हां यो स्ट्रेट. यो straight. Straight straight straight. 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 Straight straight straight. This side left right मार राईट मार. हां राईट राईट राईट. हां थोडं straight right side. Left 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 left. सारखें सांगा मातशें कन्फ्यूज प्लीज. यो असं असं. खंयच्या सायडीक? हां स्ट्रेट आता स्ट्रेट. स्ट्रेट. ओके तुमी स्टुडंट? म्हाका मरे एक एक मॅसेज आयली, म्हाजी मरे वॉयसमेल मोडल्या, म्हणजे मॅसेज आयली का वॉयस करून म्हाका सांगता पळय ती एप्लिकेशन मोडला. प्लीज मातशें कोणाची मॅसेज आयल्या सांगू शकता? मातशें पळय एक 100 मॅसेज आसतली कित्याक सकाळीच म्हजो प्रॉब्लम जावपाक लागलो तो एप्लिकेशनाक. कोणाची मॅसेज आसा? सोना म्हणून. Shona is my girlfriend. कितें आसा message? She told that I got new boyfriend. You get lost now. हां? She told that I got new boyfriend, you get lost now. What? परत एकदा वाच मातशी. She told that I got new boyfriend. Sure तू? Yes sir. मातशी एकदा परत पळय नाव सारकें आसा जाल्यार. हय सोना. मातशी रिप्लाय करता what happen का म्हणून. मातशी रिप्लाय कर what happen. What happen का म्हणून रिप्लाय कर. रिप्लाय केलो? कितें धाडलें तेणी? तेजो अजून रिप्लाय येवंक ना. आयली? आयली. कितें आयला? एक मिनिट आसा. वाच रे वाच. कितें आसा? You no need to break relationship. I had already broke our relationship. Goodbye. Cheater खंय. मी चिटर? हांवें चीट करूंक ना रे शाणे तेका. पण मॅसेज टायप जाला न्हू. चिटर प्लीज ताका धाड वील सीट एंड टॉक म्हणून घाल मातशें प्लीज. वील सीट एंड टॉक. अशें कित्याक करता ते? अशें कित्याक आतां हांव कितें करूं? हांव कितें करतलो आतां? तुमी खंयच्यान येयल्या? हांव वास्कोच्यान आयला. एकटेच येयल्ले तुमी? एकटेच आयिल्ले. अशें ते कित्याक करता? चेडवांचें सांगूंक शकना कितें आसता तें. हांव ताका खूब लायक करता न्ही. आमी सुद्दां आतां आमी गर्लफ्रेंड सुद्दां करून काय फायदो ना. आमचें फक्त आमी करियर पळयता आपलो. हांवूय तेंच पळयतलो. तेणीच म्हाका वयल्यान लागीं घेतलेलो. कितें धाडली? धाडली मॅसेज? ना ना अजून येवना. रिप्लाय दिवंक ना जाणा. तर तुमी तुमकां आमी थंय व्हरोन बसयता. खंयसर? हांव कितें करूं मागीर? आनी एक सर थंय आसतलो तेंच्या वांगडा मातशें पळयात. कितें करूं? कितें पळोवं? तेणी धाडली मॅसेज आनी ना रिप्लाय येवना अजून. प्लीज रिप्लाय म्हणून घाल. हांव कितें करूं आतां? ताका खूब लायक करतलो. अशें तें कित्याक करता? तुमचो कोण सर? तुमच्या वांगडा आनी कोण ना? एकटो जायलो. एकटो जायलो. ब्रदर बीन कोण? पळय कितें धाडल्या ती मॅसेज. सांगता तुमकां दिसता तर? दिसता म्हाका रे. कळत म्हाका तें. ओदळच वागलेलें. प्रुडंटाचेर प्रोग्राम.